हॅलो गायज, आयज आमी करता निरफणसाचे तोंडाक. निरफणस बारीक कट करून घेवपाचो, खोबरें, सुकी कोथमीर, तांबडी मिरची, कांदो उबो कट केला, सुंगटां सोलून घेवपाची आसा, हळदी पिठो, गरम मसाला, बारीक कांदो आडवो चिरला, टमाट बारीक कट केला. हे जे निरफणस आहा तो कट करून उदकान भिजत दवरपाचो, सो तो काळो पडपा जायना. सुंगटां बरी सोलून घेवपाची, तातूंत हे मीठ घालपाचें आनी बरी मिक्स करपाची. सोलतकीर तिजो एक दोरो आसता ब्लॅक कलर, तो काडपाचो. हे आतां बरी मॅरिनेट करपाची. बरे भशेन मीठ लावलेलें आसा. सायड बाय सायड आतां आमी गॅस पेटोवया. तातूंत ही कायल दवरपाची आनी आतां आमी ती गरम जाली की तातूंत आतां सुकी कोथमीर जी आसा ती भाजपाची. गरम जावपा लागल्या थंय आतां ही सुकी कोथमीर घालपाची आनी ह्यो ज्यो मिरची आसा पळय त्यो घालपाच्यो. खुबशे जाण विचारतात मिरच्यो खंयच्यो घालपाच्यो. परत परत तुमकां सांगता, म्हापश्या मिरची आमी यूज केला. तुमकां खंयच्यो आवडटा त्यो तुमी मिरची यूज करात. ही जेन्ना आतां गरम जातकीर हेंचो कलर मातसो ब्लॅकीश जाता, हो पळय तुमी पळोवंक शकता. आतां ही सायडीक काडून दवरुया. परत कायल घेवपाची, तातूंत तेल घालपाचें. तेल गरम जायसर आमकां रावचें पडटलें. जशें तेल गरम जालें तातूंत हो आतां उबो शिनलेलो कांदो आसा तो आतां घालपाचो, बरो तळसून घेवपाचो. तो रेड जायसर तळसून घेवपाचो. बारीकशी टीप तुमकां परत एकदां दिता. तातूंत कांद्यान सपोज तुमी मीठ घातलें न्हू आनी तो आतां तळसोवपा लागले जाल्यार तो बेगीन कलर चेंज जाता. आतां हो कांदो सामको असो तळसून घेवन ताचो कलर पळय आतां रेडीश जाल्लो आसा. ते आतां आमचें जें खोबरें जें आसा तें तातूंत घालपाचें. फ्लेम सदांच मिडियम दवरात. तातूंत तुमकां जाय तसो टायम मेळटलो तें भाजून घेवपाक. चड फास्ट दवरीत जाल्यार तें पोंदच्यान लागतलें, टेस्टूय सारको येवचो ना. सो मिडियम दवरीत जाल्यार तें वेवस्थीत तुमकां टायम मेळटलो. बरें परतून घेवपाचें. खोबऱ्याचो कलर रेडीश जावपा जाय. आतां रेडीश जावपा लागला, पळोवं शकता. पळय आतां फूल रेडीश जाल्लो आसा तो. तातूंत आतां हे हळदी पिठो घालपाचो, परत गरम मसालो घालपाचो, मिक्स करून घेवपाचो. मागीर पळयतात मिक्स करून घेवपाचो आनी मागीर मिक्स करून सायडीन काडून दवरपाचो. मातसो थंड जातकीर मागीर मिक्सराच्या आयदनान घालपाचें आनी इल्लें उदक घालपाचें. वाटण चड गंद करनाकात, मातशें दाटसाण दवरपाचें, कित्याक तें तोंडाक म्हणून आमी यूज करतले. परत कायल घेवपाची, तेल घालपाचें. तेल जशें गरम जालें की तातूंत कांदो घालपाचो. हो आडवो चिरला हो कांदो. ते आतां बरो परतून घेवपाचो. पळोवं शकता तुमी. पळय कांदो भाजपा लागला, सारको ताजो रेडीश कलर जाला. आमी ही सुंगटां मॅरिनेट करपाक दवरलेली ती घालपाची. फ्लेम परत मातशी मिडियमाचेर दवरपाची, नाल्यार ती पोंदच्यान लागतली. सुंगटां ऑरेंज जातली तेन्ना मागीर तातूंत टमाट घालपाचो. पळोवं शकता तुमी सुंगटाचो कलर चेंज जाला. हो जो टमाट आसा तो बरो तातूंत मिक्स करपाचो. पळयात. मागीर ही निरफणसाची जी आमी चिरला ते सगळे तातूंत निरफणस घालपाचे. अशें मदीं मदीं फिरोवन घेवपाचें, नाल्यार सगळें पोंदाक लागू शकता. तें सगळें दवळून घेवपाचें मीठ घालून. मीठ वेवस्थीत घालात. मिठान सुद्दां आतां स्कॅम जावपा लागला. एक पोती मिठाची सामकी बरी येता. इल्लेशें मीठ घातल्यार लागता. एक पोतीन 2 चमचे मीठ घातल्यार सुद्दां लागना. पयलीं भशेन मीठ आतां उरोंक ना. बरें फिरोवन घेवपाचें सारकें मिक्स करून. तातूंत आतां हें जें वाटण आसा पळय आमी दवरलेलें तें घालपाचें आनी मिक्स करपाचें.
बरें मिक्स करून घेवपाचें सारकें, ताका सगळ्यांक लागपा जाय, तो फ्लेवर ताका सगळो येवपा जाय. चड जाड जाल्ल्या कारणान थोडेशें उदक घालपाचें तातूंत, चड नाका. तोंडाक मातशें दाटूच आसपा जाय आनी तें न्हिवतकीर सुद्दां तें दाट जाता ऑटोमॅटीक. अशा तरेन आमचे निरफणसाच्या तोंडाक सुंगटां घालून जाल्लें आसा. आवडल्यार लायक करा, सबस्क्रायब करा आनी शेअर करा.